नमस्कार मोगच्या इष्टनो देवाचे उतर वाचून नियाळ करूंक ऐती जाल्ल्या तुमकां या नियाळाक म्हणजे कार्मेल प्रेरणाक स्वागत म्हणते. जुलै महिन्याची 13 तारीख सध्याकाळच्या 15व्या हप्त्याचो मंगळार. आम्ही आज अंडेसाची सांतेरेस एक कर्मिलीत माद्र ही उडास काडटा. 1900 इसवेच्या जुलै महिन्यात जल्मली ती एप्रिलाची 12 1920 इसवेंत चिलींत अंतरता. बो मोटवी प्राय पूण देवाक प्रामाणिक जिनी जियेल्ली कीर्त तिची. तर आता आयचे वाचप वाचून नियाळ करून मुखार सरया. तुमकां कळीत आसा काल तावन आमी पवित्र पुस्तकाचो दुसरो ग्रंथ निर्गमन पुस्तक नियाळूंक सुरू केला आनी इजिप्तांतलो फारोव राय कशें आपणाचो स्वार्थ वा आपणाच्या स्वार्था खातीर इस्रायलाक उपयोग करता ह्या विशीं काल आमी नियाळ केला. आज अध्याय 2 वळी 1 तावन 15 पर्यंत. लेवीचे कुळयेचो एक दादलो आसलो आनी तो तेच कुळयेचे एके स्त्रिये लागीं लग्न जाल्लो. ती गर्भस्थ जाली आनी तिणें एका चेरक्या भुरग्याक जल्म दिलो. तो भुरगो सुंदर आसलोलो. तें पळोवन तिणें ताका 3 म्हयने लिपोवन दवरलो. ताका आनीकय चड काळ लिपोवन दवरूंक तिच्यान जालें ना देखून तिणें बेतांचें एक पेटारो घेतलो. ताका डामार आनी लांबी लायली आनी त्या भुरग्याक तांतू घालून न्हंयचे देगेर जडा मदें दवरलो. ताका कितें घडत काय म्हूण पळोवंक ताची भयण थंयसर लागसर रावली. तेन्ना फाराव्याची धूव न्हंयत न्हावंक आयली आनी तिच्यो सांगातिणी न्हंयचे देगेर भोंवताल्यो. जडा मदें तिणें एक पेटारो पळयलो आनी तो हाडूंक आपले साकरणीक तिणें धाडली. तो उक्तो करतच एक भुरगो तिका पळोवंक मेळ्ळो. तो रडतालो. तिका ताची बिरमोत दिसली आनी तिणें म्हळें, हो एक हेब्रेवांचो भुरगो. तेन्ना भुरग्याचे भयणीन फाराव्याचे धुवेक म्हळें, तुजे खातीर ह्या भुरग्याक दूद दिवंक हेब्रेवा मदले एके स्त्रियेक हांव आपोवंक वचूं? वच म्हळें फाराव्याचे धुवेन. आनी चेडूं भुरग्याचे आवयक हाडूंक गेलें. फाराव्याचे धुवेन तिका म्हळें, ह्या भुरग्याक व्हर आनी म्हजे खातीर ताका दूद दी. तुजी मोजुरी हांव तुका दितलो. ते स्त्रियेन भुरग्याक व्हेलो आनी ताका आपलें दूद दिवन पोसलो. भुरगो वाडटच तिणें ताका फाराव्याचे धुवे सरशी हाडलो. फाराव्याचे धुवेन ताका आपल्याच पुता उपरी वागयलो. तिणें ताका मैजे म्हूण नांव दिलें, कित्याक तिणें म्हळें, हांवें ताका उदकांतलो वयर काडलो.
आतां आनीक इल्लें वाचप आसा. ताचे पयलें जें कितें आमी आतां वाचलें ताचेर थोडो नियाळ करूंक आमी प्रयत्न करया. कालच्या वाचपांत आमी समजून घेतलेले प्रमाणे फाराव्यान हुकूम दिल्ली की हेब्रेव घरांक जल्मल्ल्या हर एका चेरक्या भुरग्याक न्हंयत उडया, पूण चेडवां भुरग्यांक वांचूंक सोडा. भोवन आनी भयणीनो, आज मोइजेच्या जल्मा विशीं आमी नियाळ करता. आनी हो मोइजे जायत्या संगतींनी जेजूची एक सावळी म्हूण येता. म्हणजे जेजू आनी मोइजेक सांगाता दवरलें जाल्यार जायत्यो संगती दोगांयच्या जिवितांत घडलेल्यो आसात. हांगासर मोइजे इस्रायल घरांक एक सोडवोनदार जाता जाल्यार नव्या तेस्तामेंतांत जेजू आख्या मनशा कुळाक सोडवोनदार जाता. थोड्यो संगती आमी समजूंक प्रयत्न करया. पयलें हांच्या दोगांयच्या जल्मांतय. सो फाराव्यान हुकूम दिल्ली की हेब्रेव घरांक जल्मल्ल्या हर एका चेरक्या भुरग्याक न्हंयत उडोवंक जाय. मातेवाचो वांजेल 2 अध्याय वळ 16. ज्योतिश्यांतावन निघंटकर्न घेतिल्ल्या वेळाक सरी जावन बेतलेमांत आनी भोंवतणी आशिल्ल्या चडणे 2 वर्सांच्या सोमेस्त चेरक्या भुरग्यांक ताणें जण धाडन जिवेशी मारयलें. दोगांकी जल्मांतच नास करचो एक उद्देश तांच्या वैरितावन सोल्लो. जेजूक नास करीजे म्हणून हेरोदू चिंतालो आनी हांगासर हेब्रेव चेरक्या भुरग्यांक नास करीजे म्हणून फारावो चिंतालो. दोगूय डेथ सेंटेन्सार जल्मल्ले जावन आसा. आतां तो जल्मल्लो भुरगो सुंदर आसलो. सुंदर म्हळ्यार एक कुडीची सोबाई जावंक पुरो. दुसऱ्यान ह्या भुरग्यातय कितेंगी एक विशेशता ताच्या आवयक दिसून येता. हांगासर सुंदर म्हळ्यार त्या अर्थांतय आमी समजून घेवं येता. तो भुरगो सुंदर आसलो त्या देखून आवय कितें करता, भुरग्याक नास करिना. जावं पुरो देवान तिका एक उगडापण दिल्लें जावंकी पुरो त्या सोबाये मुखांतर. डिरेक्ट जावन देवान तिका सांगूंक ना जाल्यारय त्या भुरग्याच्या सोबाये मुखांतर इनडिरेक्ट जावन देवान त्या भुरग्याच्या आवयक सांगलेलें आसूंक पुरो ह्या भुरग्या मुखांतर हांव एक मिसांव जारी करतलो. आनी आतां तो सोबीत आसलो पळोवन आवय त्या भुरग्याक नास करिना. बगार 3 म्हयने लिपोवन दवरता आनी उपरांत लिपोवन दवरूंक तिका जालें ना. त्या देखून ती कितें करता, एक बेतांचो पेटारो घेतलो, ताका डामार आनी लांबी लायली आनी त्या भुरग्याक तांतू घालून न्हंयचे देगेर जडा मदें दवरलो. इंग्लिशान जाल्यार एक बास्केट. आमच्या घरांनी कुरपाणो बाटी आसा न्ही बेतांची, तेच नमुनेर. आतां ही बास्केट
आर्काक सरी जाता. आर्क खंयची आर्क? नोयेच्या काळार आमकां कळीत आसा, आमी हाचे विशयंत आदी नियाळ केला. सगळ्यांनी बुडतुगोल आयिल्लो आनी त्या वेळार देवान नोयेक आनी ताचे सांगता विंचलेल्या मनशांक तशेंच मनजातींक राखलें. आनी उपरांत आमी पळयता सोल्ल्याची आर्क. सोल्ल्याची आर्क आनी हांगासर बास्केट म्हणटाना वापरलेलो शब्द परत्यान नोयेच्या आर्काच्या संदर्भार आनी उपरांत सोल्ल्याची आर्क हांगासर वापरतानाय तोच शब्द वापरला. आतां पळया, नोयेच्या आर्का विशयंत आमी उलयतना थंयसर ती आर्क जावंक पावता साल्वासांव. साल्वासांव कित्याक? संवसारांतलो सगळो लोक नाश जालो, पूण देवान नोयेक आनी विंचलेल्या थोड्यांक राखलें, तांकां साल्वार केलें. आनी उपरांत सोल्ल्याची आर्क, आर्क ऑफ द कावरेंट, थंयसर आमी वाचतना ती आर्क जावंक पावता देवाच्या उतराचो संकेत. सोल्ल्याच्या त्या आर्क पेटेन कितें आसलें? मान्ना आसलें, मागीर बेतकाटी आसली, तशेंच देवान दिल्ल्या उपादेशांच्यो फळयो आसल्यो. आनी हेंच आमी जेजूतय पळयता. जुवांच्या वांजेलांत पयल्या अध्यायांत पयली वळ म्हणटा, वेळा काळा पुर्वें शब्द आसलो. सो जेजू कोण जावन आसलो? शब्द जावन आसलो, वर्ड. वर्ड. आनी त्याच वांजेलांत अध्याय 3 16वी वळ आमी अशें वाचता की देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सतमानतेल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक, बगार ताका सासनीक जिवीत मेळच्याक. पळया, मोइजेक वांसोवचे खातीर एक बाटी वा एक कुरपाणो वा एक बास्केट वापरलेली, आनी हो शब्द सोल्ल्याच्या आर्काक तशेंच नोयेक राखलेल्या आर्काक सरी जाता. नोयेचे आर्क नोयेक जिवीत दिता जाल्यार, कश्टांतलें राखता जाल्यार, साल्वासांव सुचायता जाल्यार, सोल्ल्याची आर्क देवाचें उतर, देवाचे उपादेश सुचायता. आनी जेजूतय ह्यो दोनी संगती आमकां पळोवंक मेळटात. कित्याक? जेजू जावन आसलो देवाचें उतर आनी ताचे तावन पातकी मनशाक साल्वासांव मेळ्ळें. पळया, दोन रितींनी कशें मोइजे आनी जेजूक आमी सांगाता दवरल्यार समासम आसचे संगती पळोवंक मेळटात म्हूण आमी समजल्या. आतां कितें जालें? फाराव्याची दूं थंयसर न्हावंक आयिल्ली आनी त्या वेळार न्हंयत वाळून येवची ही बास्केट तिणें पळयली आनी उक्तो करतना तातूंत एक चेरको भुरगो आसलो. भुरगो रडतालो आनी त्या भुरग्याक पळोवन तिका बिरमोत दिसली. भुरग्याक पळोवन तिका बिरमोत दिसली. भावांनो आनी भयणीनो, चिंतया, त्या फाराव्याच्या धुवेन ती बास्केट ओपन करूंक नातल्ली जाल्यार कितें जातें आसलें? ओके, ओपन केली. ओपन करतना कितें दिसलें तिका? हो एक
हेब्रेवांचो भुरगो. हेब्रेवांच्या भुरग्यांक जिवेशी मारिजे, उदकांत सोडिजे म्हणून रायान हुकूम दिल्या. त्या देखून हो एक हेब्रेवांचो भुरगो. हाका व्हरून आनीकी मोद्या न्हंयत सोडया म्हूण सोडुल्लें जाल्यार कितें जातें आसलें. आयच्या ह्या वाचपांत ही फाराव्याची दूं एक क्षुल्लक कॅरेक्टर कशें दिसोंक पुरो. आतां बायबलांत प्रत्येक जावन ह्या निर्गमनाच्या पुस्तकांत घेतलें जाल्यार फाराव राय, मोइजे हे पुरा महान व्यक्ती, मेन कॅरेक्टर, मेन पात्रधारी, प्रमुख पात्रधारी. पूण हांगासर ही फाराव्याची दूं तितलें मेन न्ही, सायड रोल तिका म्हणयेत. पूण भाऊनो आनी भयणीनो, चिंतया जर तिणें ही पेट वा ही बास्केट ओपन करूंक नातल्ली जाल्यार कितें जातें आसलें. ओके, तिणें ओपन केलें. ओपन केल्ल्या वेळार तिका एक हेब्रेवांचो भुरगो दिसलो. हेब्रेवांच्या भुरग्यांक हांवें राखचें, पळोवचें पुरा सोमान या बा, रायाची हुकूम आसा, त्या देखून म्हाका नाका म्हणून त्या भुरग्याक परतून तिणें न्हंयच्या मद्दें सोडुल्लें जाल्यार कितें दिसतें आसलें, कितें जातें आसलें. भाऊनो आनी भयणीनो, तिचो पात्र क्षुल्लक जावंक पुरो. पूण इस्रायल परजेक सोडोवचें तें तिचो पात्र ना म्हूण आमी सांगूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार होचो भुरगो मोइजे उपरांत इस्रायल परजेचो सोडवणदार जाता. जर तिणें ह्या भुरग्याक तशेंच सोडुल्लें जाल्यार वा ती आयिल्ली थंयसर नावंक भुरग्याक काडिजे, भुरग्याक पोसिजे म्हूण तिका कितें, तिका तिचें काम आसलें. तिका नावंक आसा, नांतले उपरांत परत्यान आसतना कोचोंक आसा, तें तिचें दिसपडटें काम आसा. त्या देखून म्हाका कित्याक जाय हें पुरा रगडें म्हूण ती गेल्ली जाल्यार. पुणे मुखार भाऊनो आनी भयणीनो, ह्या स्त्रियेंतय आमी पळोवंक जाय त्या भुरग्यातय तिका आशिल्लो हुस्को. तो कोणीय जावं दी, तो आपणाचोच जावं दी वा आपणाच्या वैरीचो जावं दी, पूण कितें जालें, तिका बिरमोत दिसली. भारीच गरजेचो शब्द, बिरमोत दिसली. देवाकी आमची बिरमोत दिसली. त्या देखून कितें केलें ताणें, आपणाच्या पुताक धाडलें. फाल्यां परवांच्या दिसांनी आमी वाचतले हांव, इस्रायल परजेचे कश्ट पळोवन देवाकी बिरमोत दिसता. त्या देखून तो कितें करता, मोइजेक विंचता आनी धाडटा. पवित्र पुस्तकांत आमकां पळयता जेजूक जायते कडेन बिरमोत दिसता. ताचें मन कळवळटा. आमकांय बिरमोत दिसता न्ही. पूण बिरमोत दिसल्या वेळार आमी कितें करता, तक्षण त्या एका परिस्थितीक आमी स्पंदन करता गी, वा ओके मागीर पळया, आतां पयलें म्हजें काम करता, उपरांत पळया, उपरांत फ्री टायम मेळ्ळ्यार हांव वचून कुमक करता. कित्याक आमकां आमचें काम आसा, आमची जबाबदारी आसा. पोरू बऱ्या समार्याघराच्या ओपारीचो नियाळ करतना हो विशय हांवें सांगला. समार्याघराक ताचें काम आसलें, ताका ताचें काम आसा म्हणून ताका ओश येत आसलें. पूण कितें करता तो, तशेंच ह्या फाराव्याच्या दुवेक तिचें काम आसलें. तिका तिच्या कामांत बिझी रावूं येता आसलें. पूण ती कितें करता, ह्या भुरग्याक पळयता, तिचेर तिका बिरमोत दिसता, मात्र न्ही त्या भुरग्याक पळोवचे बरी ती सक्कड अरेंजमेंट करता. ह्या स्त्रियेक आमी बरी सामार्याघरान स्त्री म्हणयत गी. थंयसर त्या समार्याघरान
त्या घायिल्ल्या मनशाची शुश्रूश करचे खातीर ताका ट्रिटमेंट दिवचे खातीर सक्कड अरेंजमेंट केलें. हांगाय ह्या भुरग्याक पळोवचे खातीर ह्या स्त्रियेन सक्कड अरेंजमेंट केलें. भोवन न्ही भयणीनो, जायते फावटी आमकांय थोडे फावटी बिरमोद दिसून येता. पूण बिरमोद दिसून आयिल्ल्या वेळार आमकां आमचीं कामां आमची जबाबदारी व्हड म्हूण लेखता. मागीर पळया, मागीर करया म्हूण जाता. पूण मागीर केल्लें कितें जाता? मागीरच उरता. सैतान केदाळाय आत्तां करचें काम मागीर करया, मागीर करचें काम फाल्यां करया, आनी फाल्यां करचें काम परवां करया म्हणून आमकां जें कितें बरें करूंक जाता तें मुखार लोटूंक प्रयत्न करता. आनी आमी ताचें आयकता आनी वेता. पळया, जर ह्या स्त्रियेन त्या भुरग्याक जीव दिवंक नातुरलो तर इस्रायेलाक एक सोडवणदार मेळटो नासलो कोणा. तशेंच केन्ना आमकां पवित्रोत्मो अंतस्करणांत जागयता वा खंयच्याय एका परिस्थितींत कश्टांत आसच्या मनशाक पळयतना आमचें तें बिरमोद उदेशी करता. जर हांव त्याच वेळा त्या परिस्थितीक स्पंदन दिना जाल्यार त्या व्यक्तीक देवाचो मोग दिवचें एक अपुरबायेचो संदर्भ हांव होगडायतां. कित्याक एक पोटी गेल्लो अवकाश परत्यान मेळना. त्या कश्टांत आसच्या भावाक ह्या भयणीक हांवें कुमके हात दिवचे मुखांत्र जेजूकूच ताका दिवयेत आसलें. पूण हांवें मुखार घालें देखून वा हांवें पळोवनय पळयनातलें बरें केलें देखून वा त्या गरजेंत आसच्या मनशाच्या गरजेचें की म्हजी गरज चड म्हूण म्हाका दिसली देखून क्रिस्ताक दिवंक, क्रिस्ताचो मोग दिवंक, बापाची काकुळट ताका दाखोवंक हांवें एक अवकाश होगडावन घेतलो. उडास्तोवया मिंची होद कालಕ್ಕೆ ಚಿಂತಿಸಿ ಫಲವಿಲ್ಲ. एक पोटी गेल्लो अवकाश परत्यान येवचो ना. त्या देखून सैतानाच्या प्रोकास्टिनेशन म्हळ्यार तेंत मुखार घालचें, त्या उल्याक पाळो दिवचो नाका. मगर पवित्रत्मेच्या उल्याक आमी पाळो दिवया. आतां मोइजेक वा त्या भुरग्याक ती नांव दिता कितें म्हणून? मोइजे म्हणून. इजिप्त भाशेंत मोइजे म्हळ्यार वन हू इज बॉर्न, म्हणजे देवाच्या विशेष बेसावान जल्मल्लो म्हूण अर्थ जाता वा आज्या पिरितीन जल्मल्लो म्हूण खंडीत जावन हें मोइजेक सूट जाता. हेब्रेव भाशेंत मोइजे म्हळ्यार हांवें ताका उदकांतलो वयर काडलो. वय की न्ही, ताका उदकांतलोचो वयर काडलो. ह्या उतरांक ह्या मोइजे म्हणल्या नांवाक 2 अर्थ आसा आनी ते मोइजेच्या जिवितांत तें सोमा जाता. आतां वाचपाचो निमाणो वांटो हांव वाचतां. मोइजे वाडोवन व्हड जालो. एक दीस तो आपल्या हेब्रेव भावांची भेट करूंक गेलो आनी ताणें तांचो बरासो वावर पळयलो. तांकां गुलामा भशेन चलयताले, वय की न्ही, तें काल आमी समजून घेतलां. सो तांणी कोचो वावर ताणें पळयलो. थंय एक इजिप्तकार एका हेब्रेवाक मोइजेच्याच भावा पैकी एकल्याक मारतालो तें ताणें देखलें. मोइजे हेब्रेवकार तें ताका आतां समजल्लें. कित्याक हें घडीत घडतना ताका सुमार 40 वर्सां प्राय. हें आमकां खंय वाचूंक मेळटा? हें आमकां धर्मदुतांची कृत्यां पुस्तकांत वाचूंक मेळटा. एक्ट्स ऑफ दी अपॉसल्स चॅप्टर 7. आनी थंय स्टेफन सानेद्रीन सभे मुखार उलयत आसतना ह्यो सर्व संगती तो थंयसर उल्लेख करता. हांव वाचता पळया. एक्ट्स ऑफ दी अपॉसल्स चॅप्टर 7 वर्स 23. धर्मदुतांची कृत्यां 7वो अध्याय ओळ 20 आनी 3. उपरांत मोइजे 40 वर्सांचो आसतना
इस्रायल कुळयेच्या आपल्या भावांक भेट दिवंक ताका मौन जालें. तांचे मदल्या एकल्या वयर एक इजिप्तकार जुलूम करतालो तें पळोवन मोइजे ताचे कुमकेक आयलो. पळया, 40 वर्सां प्रायर आसतना मोइजे भायर आयिल्ल्या वेळार, भायर आयलो म्हळ्यार ताचे पयले येवंक ना म्हूण अर्थ न्ही, पूण त्या एका दिसा कितें करचें ताणें पळयलो. एकलो इजिप्तकार ताच्याच भावाक हेब्रेवाक तो मारतालो तें ताणें देखलें. आतां मोइजेन आपणा भोंवती दिश्ट घाली आनी थंय कोणूच नातलोलो तें पळोवन त्या इजिप्तकाराक ताणें जीवशी मारलो आनी रेवेंत पुरलो. दुसऱ्या दिसा तो परत आयलो आनी दोग हेब्रेव झगडताले तें ताणें पळयलो. काल कोण परा झगडताले? काल इजिप्तकार आनी हेब्रेवकार. इजिप्तकार हेब्रेवांक मारतालो. त्या देखून ताणें कितें केलें? इजिप्तकाराक जीवशी मारलो आनी रेवेंत पुरलो. आतां दुसऱ्या दिसा दोग जण हेब्रेवकार झगडताले, तांचेच बाबाव. गुन्यांव आसलेल्याक ताणें म्हळें, जे कोणें चूक केल्ली पळय ताका ताणें म्हळें, तुज्या भावाक तूं कित्याक मारताय? ताणें जाप दिली, तुका आमचेर फुडारी आनी मनसुबेदार कोणें नेमला? तो म्हणटा, तुका अधिकार प्रसंगा कित्याक? तुका कोणाक अधिकार दिला? तूं कोण आमकां सवाल करूंक? तूं तुजें काम कितें आसा तें पळय. इजिप्तकाराक जीवशी मारलेले परी म्हाकाय जीवशी मारूंक तूं सोदताय? पळया, हेब्रेवकाराच म्हणटा, काल इजिप्तकाराक तुवें जीवशी मारलाय मू, आज कितें म्हाका जीवशी मारूंक तूं सोदताय गी? तेन्ना मोइजे भियेलो आनी ताणें आपणायतल्याक म्हळें, ही खबर सगळ्यांच्या कानार पडल्या. ताणें चिंतलें, ह्या मनशाक जिवेशी मारून रेवेंत पुरलेलें कोणीय पळोवंक ना म्हूण. तो चिंतालो तो सेफ आसा म्हूण. पूण आतां तो चिंता, अरे सगळ्यांच्या कानाक पडल्या, सगळ्यांक कळल्या. त्या देखून कितें करता? फाराव्याक ही खबर मेळटच ताणें मोइजेक जीवशी मारूंक सोदलें. मोइजे धांवलो. पळय मुखार भोवन न्ही भणिनो, हांगासर त्या हेब्रेवकारान ताका विचारलें, तुका आमचेर फुडारी आनी मनसुबेदार कोणें नेमला? एक्चुअली पळोवंक गेल्यार उपरांत देव मोइजेक ताच्या परजेचेर फुडारी आनी मनसुबेदार म्हणून नेमता. आज हेब्रेवकारानच ताका सवाल विचारलेले, तुका आमचेर मुखेली आनी मनसुबेदार कोणें नेमलेलो? कोणें तुका आमची झडती करूंक सांगलेलें? कोणें तुका आमचो लिडर कोण नेमलेलो? पूण हेंच उतर ताका फाटीं मेळटा आनी देव हेच मोइजेक ताच्या परजेचो म्हणजे हेब्रेवकारांचो फुडारी आनी मनसुबेदार म्हणून नेमता. कितली आपुरबाय पळया. आतां हांगा मोइजे त्या इजिप्तकाराक जीवेशी मारता. देवान सांगलेलें देगी ताका जीवेशी मार म्हणून ना. तो ताच्याच चिंतपान, ताच्याच राजावान, ताच्याच कॅल्क्युलेशनान आनी ताच्याच बोगणांक लागून तो इजिप्तकाराक जीवेशी मारता. आनी एका उतरान सांगचें जाल्यार मोइजे देवाच्या कुशे विरोध चलता वा देवा लागीं विचारिनासतना तो ताचींच कामां करता. परिणाम कितें जालो? ताणें गांव सोडून धांवचें पडलो. पुढे मुखार भोवन न्ही भणिनो, केन्ना आमी देवा लागीं विचारिनाव, देवा लागीं उलयनाव, पूण आमचेंच आमी करता, तेन्ना आमी सोलवता. मोइजे सोलवलो एका रितीन. ताणें गांव सोडून धांवचें पडलें. तशेंच जाता. पूण केन्ना आमी देवा लागीं विचारन, देवाच्या कुशे प्रमाणे विंचोवन करता, ताका मानता तशें जिवीत जियेता, तेन्ना देवाचें बेसांव खंडीत आसा. कित्या ह्या प्रभुची लिसांवां ह्या वाचपातावन आमी आज शिकची. आयचो दीस ह्या उतराच्या प्रेरणान आमी करसूंक प्रयत्न करया आनी खंडीत जावन देवाचें योजन
आमचें तें जारी जावं दी आनी देवाक आमच्या जिवितांत प्रमुख स्थान आसूं. बिरमोत पावची संदर्भ मेळटना फाल्यां करया परवां करया म्हूण करचें नाका. बगार त्या वेळा त्या घडये आमी रियॅक्ट करन देवाचो मोग देवाची काकुळत कश्टांत आसलेल्या व्यक्तींक दिवंक आमी उदार जावया. भोवन आनी भयणीनो, दुबळ्या धाकट्यानो सर्वेस्पराक सोदा तुमची काळजां नव्या हुरुपान भरतली म्हणून आयच्या किर्तनाचो श्लोक आमकां सांगता. जर आमी देवाक सोदता तो आमकां मेळटा. दणसल्ल्या आमच्या मनाक आनी कुडीक नवो हुरूप दिता. आमची सोडवण करता. आमकां संतोष लाभयता म्हणून किर्तनकार म्हणटा. देवाचें दर्शन आशेतेल्यांची काळजां नव्या हुरूपान भरतली. कित्याक दुबळ्या धाकट्यांची मागणी तो आयकता आनी आपणा लागीं आयिल्ल्यांची बेपारवा तो करिना. तर देवाचे मुखामोळ सोदया आनी ताणें दिवची ही बेसावां जे कितें किर्तनकार आज उल्लेख करता आमची कर्ण घेवया. तर आतां ही कीर्तन मागया. श्लोक. दुबळ्या धाकट्यानो सर्वेस्पराक सोदा तुमचीं काळजां नव्या हुरूपान भरतलीं. दुबळ्या धाकट्यानो सर्वेस्पराक सोदा तुमची काळजां नव्या हुरूपान भरतलीं. हांव उब्रांत रोमलां, म्हज्या पांयांक थळ मेळना. हांव सागोराच्या उदकांत पडलां, लारां पदां सांपडलां. दुबळ्या धाकट्यानो सर्वेस्पराक सोदा तुमची काळजां नव्या हुरूपान भरतलीं. बेगीनच म्हाका प्रसन्न जा म्हणून तुजे लागीं प्रार्थून मागतां सर्वेस्परा. तुजे व्हड दयेन म्हाका आयक देवा. विश्वासी दनिया पाव म्हाका. दुबळ्या धाकट्यानो सर्वेस्पराक सोदा तुमची काळजां नव्या हुरूपान भरतलीं. हांव देवा निर्भागी आनी सदां दुखेस्त. म्हजी सडवण कर, म्हाका उबार. गितां गावन देवाचें नांव हांव वाखणटलों. अर्गां स्तुती करून ताची महिमा वर्णितलों. दुबळ्या धाकट्यानो सर्वेस्पराक सोदा तुमची काळजां नव्या हुरूपान भरतलीं. हें पळोवन दुबळीं धाकटीं संतसतलीं. देवदर्शन आशेतेल्यांची काळजां नव्या हुरूपान भरतलीं. कित्याक सर्वेस्पोर दुबळ्या धाकट्यांची मागणी आयकता. कोड्यार आसलेल्या आपणाची तो बेपारवा करिना. दुबळ्या धाकट्यानो सर्वेस्पराक सोदा तुमची काळजां नव्या हुरूपान भरतलीं. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कोविड पिडेतावन कश्टांतल्यां पासोत मागणें. मोगाळा बापा, तूं सासणातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळताय आनी सोलोवन व्हरताय. ह्या वर्त्या देण्या पासोत आमी तुका अर्कां दितांव. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टाताना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशीं येतांव. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडाशिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या घाया वरवीं आमकां बरीं केलीं. आज संवसाराच्या चाराय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीनच गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोवीड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सकटांक सासणीक जिवीत लाभय. कोवीड पिडेक वखाद कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानांनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ले खातीर तुका आमी अर्कां दितांव. हें वॅक्सीन
पिडे विरुद्ध झुजच्यांत यशस्वी जावं. दुबलो आनी ग्रेस म्हणलो फावत नासता हे वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हण आमी तुजे लागीं मागतां. कोवीड पिडेस्तांची जतन घेतल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणीकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्ताची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनाचीं कर. ह्या कश्टाच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाड दी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शाबीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टूंच्या आनी भुके नासच्या बावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबून दी. हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टांतल्यांच्या बुसावणे पिडेन कश्टांतल्यांक तुजी बुसावण लापय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांचे भलायके पिडेन कश्टांतल्यांक सवकासाय दी. सांजुजे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टांतल्यां बसोत विनाती कर. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सरपुदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवन भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांकां ह्या दिसाचे शुभाशय आमी पाठयता आनी देवाचे आशीर्वादां आमी तांचेर मागता. प्रत्येक जावन ब्लेसिटा मस्क्रेनस आत्तूर कार्कळ टावन, डेसी बुकेर्लो मंगळूर टावन, सुमिता लोबो वारकाडी कासरगोड टावन, ग्रेटा बोंदेल टावन, मायकल डिकुन्ना बेंगळूर टावन, अलीटा रॉबिन्सन जोसेफ अंधेरी मुंबई टावन, फियोना डॅफ्लिन लोबो बेंगळूर टावन, हिल्डा मतायस अंधेरी मुंबई टावन, रोशन डिसोजा बचपे मंगळूर टावन. हॅपी बर्थडे तुमकां. देवाची आशीर्वादां तुमचेर आनी तुमच्या तेसावांचेर आमी मागता. तशेंच देवादीन मार्सेल गोन्साल्वीस पुत्तूरू, फ्रांसिस मेंडोन्सा मुंबई, निर्मल प्रदीप डॉमिनिक बेंगळूर आनी फर्नांडीस कुटुंबान देवादीन जाल्ल्या आत्म्यांक आमी शांती मागता आनी सर्वेस्पर देव तांकां ताच्या गोपान घेवं दी म्हूण आमचें मागणें जावन आसा. तर तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.